पळय आतां सावड्ड्या मतदारसंघात असो वारें आसा की आमकां BJP म्हणटा ती नाका. लोकांक BJP हाडून हाडून लोकांनी पळयल्लो आसा की हांगा इफेक्ट कितें जाता तो. आयज आमी पळय कुळें आसात, कुळ्या हो हेजो जो तेंचो जीपीचो जो इश्यू आसा हो कितलीशेच वर्सां जालीं आजून पर्यंत सॉल्व जायना. तेंची जी ती सायट आसा ती तेणी आपल्याक दिवची म्हणून कितलेशे रिक्वेस्ट केला पूण आजून पर्यंत गव्हर्मेंट दिवपाक तयार ना. हांगा कितलीशेच करप्शन जाता. हे पंचायतीन सुद्दां ह्या जॅकेटांच्या नांवांचेर कितलेशे करप्शन जाल्ले आसा. हें सगळें लोकांक कळयलें आसा आनी आयज एकूच आवाज जाता की आमकां BJP नाका. आनी BJP नाका जाल्यार दुसरो कॅन्डिडेट कोण म्हणून आमी जेन्ना बाय प्रतीक्षाची जेन्ना तेजो बायट आयकले तेजे कडेन उलयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की खरेंच केपेबल एक कॅन्डिडेट आसा आनी ताका आमी खंय तरी मुखार व्हरपाक जाय. जशी काँग्रेस पार्टीचे जे बरे भुरगे आसता, बरी जे केपेबल भुरगे आसा तांकां एक प्लॅटफॉर्म दितात, तशेंच आमकां दिसलें की आमी खंय तरी हांगा वोट न स्प्लीट करता ताका खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म दिवचो आनी ताका सपोर्ट करून ताका मुखार व्हरचो. आनी आयज आमी जे डोर टू डोर तेजो स्पेशली भोंवपाक येयल्या. ऑलमोस्ट खुबशे काल आमी शिगांव भोंवले, आयज कुळ्या अशे धारबांदोडे भोंवले, सांकोड्डे भोंवले. तेन्ना अशें दिसून येता की ताका इतलो सपोर्ट आसा. ते न्यू कॅन्डिडेट जावन सुद्दां तेजो परिचय लोकां कडेन खुबसो आसा आनी लोक ताका इतले वेलकम करतात.